आयज हांगा कोण ऑर्गनायझेशनाचो ते आमकां म्हणपाची गरज ना. आयज आमी हांगा देवा खातीर आयल्या, आमच्या देवा खातीर आयल्या. अशें आयज हांगा आमच्या म्हापशेचे वेरेचो हांव वेरेचो निल्ली सगळे भुरगे हांगा एकठांय आयल्या. आयज लोकांक हें कळपाक जाय की गोवा हे गोंयान आमी शांतादुर्गेक आनी राखणदाराक मानपी लोक सारके. हांगा आमी दुसरी स्टेटाचे न्ही, आमी हांगा राखणदारांक आनी आमच्या देवीक शांतादुर्गेक हे पयली मान दिता. तशें खुबशे आमचे थंय निल्लान सुद्दां घण जाल्ले आसा. खंय रस्ते जे तेंची वाट आसा राखणदाराची चलपाक ती सुद्दां कोण हात लायनात जावं ताका वाट सोडटा. कित्याक राखणदार त्या टायमार थंयच्यान वता. आयज हांगा पळयत जाल्यार राखणदाराचें तुमी घर म्हणूंक सोडटा. अशें जावं शकता ना. रॉंग. आयज लोकांक पळयल्लें आसा तेंच्यांनी हात काडून मोडून लेबर हाडले, मोडलो, हाल्लो देव हाल्लो एकदम हालोंक ना, हालपाचोय ना आणि तो हालचोय ना, दुसरे कडेन वयचो ना आनी मोडूय वयचो ना आनी देवूय वयचो ना. कित्याक हांगा हे 12/5 म्हणजे बार्देश आमी म्हणटा पळय, 12 गांव 12 देश म्हणटा पळय, 12 देंवचार हांगासर येवन मेळटा. दोनपारच्या 12 आनी रातच्या 12 तेंची फेरी जाता. आणि म्हापशा जो बोडगेश्वर आसा पळय तेच्या कुशीक आसा तो हांव काणकेश्वर आणि त्याच्या हेवटेन हा काप्रेश्वर. म्हणटकूच हे येद्या व्हडले देवस्थान आसतना हेंची कसली कापास्ताव जाली तेका हात घालपाचो. आणि पण देवान आयज दाखोवन दिले आसा तसो पळय थंयच आसा तो. तांकां मात सुद्दां हालोंक ना, तो हालोंक ना. ट्राय केले हेंच्यांनी, ट्राय केले भरपूर, फोडलो सगळे केले. कितें निर्णय जाला आमी केन्ना तशें आमी तरी स्वता हांव तरी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. तुमकां वाट आसा, ही बिल्डींग आसा ती तुमकां दिसता तेंच्या फाटल्यांतल्यान एक तांची एक 5 मीटर तरी वाट आसतली. तेंचे कडेन तुमी उलया, कॉम्प्रोमायज करा, ती वाट घेवची. कोणी असो रे कोण देवाक ना म्हणचो ना वाट दिवपाक. ती वाट दियांक हायटीर काडल्यार कितें जाता काय? हायटीर काडल्यार खंयच्या हायटीर काडल्या? मातशें हायटीर वयर घेतल्या ना. सेंटराचो जो खांबो आसा पळय तो हो ताका कांयच हे जायना, ऑब्जेक्ट करिना. खांबे अशे वयतात. हांगा येता सर्वीस रोड आणि सर्वीस रोड फाटल्यान आतां बायपास केल्लो आसा तो असो व्हरून ताका जॉईंट करपाक जाता. सर्वीस रोड सर्वीस रोडा खातीर तुम्ही देवस्थान कित्याक घालयता? ब्रिज वयतलो असो सर्वीस रोड तुम्ही घालयात न्हू. आता तेंच्यांनी सर्वीस रोड ऑलरेडी घेतिल्लो आसा फाटल्यातल्यान. हांगाच्यान तो रोड फाटी जॉईंट जाता. मारा तेका. आनी लोकांक त्रास काडपाक कितें आसा? काडटले थोडे दीस त्रास. आमी टॅक्स पेयर मरे, आमी त्रास काडटा. तुमकां सांगला त्रास काड म्हणून. लोकांक त्रास घेवपाक रे तुम्ही कित्याक त्रास घेता? आणि ट्रान्सलोकेट बीन ते काय जायना. आमी ते शांतीनेच पयल्ले आसा. ते ग्राउंडार लायला झाड मरता कळ्ळें न्ही. डॉक्टर प्रमोद सावंतान मेसेज घातल्या, सर्क्युलेट जाता ती की आपूण खंय देवूळ खंय बांदून दितलो, खंय ट्रान्सलोकेट खंय आसा थंयसर बांदून दितलो. अरे जाग्याकार कित्याक हांगातलो वयतलो तो? आणि तू कोण तेका ट्रान्सलोकेट करपाक? हे 200 वर्साचे वट आणि त्याच्या पोनाक आयज तेजेर नाग आसा. तो नाग खंय वयतलो? 30 जाणांक हालोवचे पडटले, मूर्ती हालोवची पडटली आणि नाग जो ब्राह्मण आहा तेका हालोवचो पडटलो आणि वडाक हालोवचो पडटलो. सकयल्यान मूळ आहा कितली पयस गेल्या ती कोणाक खबर आहा? तुम्ही कशे कापतले ते कसो काडटलो तेका? आणि इतले तुम्ही आता वड ट्रान्सलोकेट केले ते जिते आसा काय ते पयलीं सांगात. तो कोण तो डॉक्टर ट्री म्हणतो, कोण तो डॉक्टर ट्री? आणि हायकोर्ट सांगता ती तेका काडपाक. आणि ते कितें म्हणटा हो काडूंक जाय म्हणून देवस्थान खंय उडयता खंय? अरे देवस्थानांक उडोवपाक तुमची ऑर्डर आहा हायकोर्टाची? म्हणून तुम्ही तेका काडल्या उपरांत तुम्ही हो काडूंक सोदता? तुम्ही तेका हात लावपाची गरजूच ना. तुम्ही हो कसो काडटा तो काडा न्हू. तुका कोर्टान ऑर्डर दिला जाल्यार अक्षरशः तेचे आयज सगळे हात पाय सगळे तेका सगळं दुखापत केल्या. वयरसून झाडां तेजेर उडयल्या, सगळे मिशीन घालून सगळं नेस्तनाबूत करून दवरला. खूब हाल केले देवाचे. पळय तुम्ही जे पळय भुरगे आयल्यात पळय न्ही, हांव तुमची खरेंच तूच करता. कित्याक आज समज म्हणून तूं कोणें तर धर्म तर सांबाळ्ळा, धर्म आणि आमचो देव, जाल्यार आमच्या बारीक समाजानच, बहुजन समाजान बारीक बारीक हे जे पळय कोण आहात न्ही, कश्टकरी समाज, शेतकार समाज, हेच लोकांनी मुखार सरून कितें म्हणल्यार आमचो धर्म सांबाळ्ळा. अरे आमची देवस्थानां अशी बांदून जायना ती स्वयंभू सकयल्यान वयर सरतात. म्हणून हो काप्रेश्वर, म्हणून ही सातेरी भूमिका. न्याय मेळ्ळो आता तेका जाग्याकाराक? कितें तेंच्यांनी डिसिजन घेतला? डिसिजन जे पळय घेतला ते म्हाका खबर ना. स्टॉप ऑर्डर काडला. आयज हांगा लोक गेले न्ही हांगाच्यान, पळया कितें जाता ते. स्टॉप ऑर्डर केन्नाय रिवोक जाता हे याद दवरा. स्टॉप ऑर्डर राती 4 सुमार आयज संडे आसा म्हणून काम केला. आम्ही संडेचे काम करू येता. आयज तेंच्यांनी संडेचे रातचे 4 सगळे न्हिदलेले आसतना येवन कापला तेका वडाक आणि मोडून सगळे उडयला. ते आमी केले जाल्यार आमकां भितर उडयता मरे सॅटर्डे संडे. आनी तुमी केल्यार जाता? आनी एक म्हणटलो म्हणल्यार बोडगेश्वराची जात्रा जाता हर वर्सा.
पयल्या दिसा बोडगेश्वराक न्ही सगळ्या राखणदारांचो मान आसता, थंय सुद्दां हांचो शॉल वता बोडगेश्वराक, सारकें. कळ्ळें न्हय. देवांकडे फकाणां करप ही फकाणां न्ही, आयज नाल्यार फाल्यां कशें ना कशें येवपाचेच ते परत, कोण खंय वचना, सगळे परत हांगाच येवपाचे. हांव तुमच्या थ्रू कळ्ळें तुका अपील करपाक लायता की बाबा हे देवस्थान परत पुलीस हांगा आयल्या, कळ्ळें तुका. ती स्टॉप ऑर्डर बी तसलें कांय ना. तुमी तुमच्या लोकांक तुमच्या लेवलाचेर गोंयकारांक उलो लोकांक मारात. आपयता. रातचे तुमी येयात. 15 लोक लोकांनी 5 लाख लोक हांगा जर येवन रावत न्हू, येवपाक जाय, कळ्ळें. कशें फाल्यां देवस्थान सगळे उरतलो, आतांच कसो वड येवपाक जाय. उरतलो. हो 200 वर्साचो वड वडा कडेन हे म्हणटा जे हायवे बांदपी आहात पळय न्ही ते आमचे कोणूच न्ही, कळ्ळें तुका. तांकां सोयरे सुद्दां कसलेच ना आमच्या देवाचे. ते तुमी हांगा तर रावले जाल्यार जशें मेळवले जातले तशेंच हांगा जातलें, ना जाल्यार तुमी सोडून दिया विचार की बाबा बोडगेश्वर हांगा उरतलो. पूण आज बोडगेश्वरान आपल्या खापरेश्वरान दाखोवन दिलें की आपूण हांगाच रावतलो म्हणून. तुम्ही ताका साथ सहयोग करात, इतलेंच म्हणटा. तेच न्ही, कितें तरी सत्य आसा म्हणून कळ्ळें. आयज मुर्ती आता हालूना. भुरगे आयले, कळ्ळें तुका, वेरेच्यान आयल्या, तुमी वेगळे वेगळे प्रांतांनी कित्याक तुमकांय दुखलें. आज वर्ल्डाक मेसेज गेली, कळ्ळें तुका, एक कसले फोटींग आसताचे ते. आनी मागीर सगळें जालें म्हणटकीर हो CM येता आनी स्टेटमेंट करता. आनी आमी देवा कडेन आज पर्यंत आमी कोणा कडेन मागूं नाशिल्लें. आमी इतलें सांगताले की बाबा हें देवस्थान जागेकाराचें, हें ट्रान्सलोकेट जावपाक शकना. कित्याक हो देव खापरेश्वर जो पळय आसा हो राखणदार, शिमेकार बदलना. आतां शिमेकार थंय घालता तुमी, कशें घर वतले कशें हालयतलो तूं? अरे ताका आपली वाट सोडटा लोक, व्हडले व्हडले बिल्डर, तांकां बाबा तेजो प्रसाद जायना, ताका वाट सोडटा आनी तूं ताचें घर हालयता. मूळ निवासी जे लोक आसात न्ही, जे गरीब लोक आसात, तांच्या आस्थेचेर आनी ताच्या धर्माचेर कितें हात घातला, कळ्ळें तुका. आणि अलायनमेंट हा पळय न्हू, थंयच्यान हांगा पर्यंत स्ट्रेट ना अलायनमेंट, तो चेंज करूं येता मातसो. जाता चेंज हे करून. जर वाचोवपाक जाय अलायनमेंट चेंज करपाक जाय. मातसो खर्च जातलो, इतको जो खर्च करता पळय न्हू, आनी एक 10-20 कोटी खर्च करून अलायनमेंट चेंज होय, करूं आता येता. इतके माउंटनान बी बांदता, कित्याक सांगता जर स्ट्रेट हिमाचल करूंक जाय सगळ्यो बिल्डिंग्यो बीन उडो येताल्यो, त्यो उडोवंक ना हेंच्यांनी. जाय जाय थंय सेव करून तेंच्यांनी तो अलायनमेंट चेंज केला. हांव मरे आतां अलायनमेंटाचें उलयतां, कळ्ळें तुका न्ही. आतां 4 म्हयने जाले आमी हांगा कितें काय म्हणल्यार खापरेश्वर देवस्थानाक लागून, खापरेश्वराच्या देवस्थानाक लागून आमी नितीन गडकरी कडेन गेले, दिल्ली गेले, श्रीपाद भाऊक मेळ्ळे, आनी थंय बरे बरे कन्सल्टंट आहात. इतले कन्सल्टंट आहात, आख्या वर्ल्डाचे कन्सल्टंट आहात. आनी वर्ल्डाचे कन्सल्टंट जे पळय ते कितें करतात, दोंगरांतल्यान काडटात रस्तो, बोबदे मारतात, कळ्ळें तुका न्ही. बगळे व्हडले म्हणल्यार अशें हायटेक जितें इंजिनियरींग करतात ते सगळे कन्सल्टंट थंय बशिल्ले. आनी तेन्ना आमकां गडकरी साहेबान सांगिल्लें की बाबा आपूण खंयच्या परिस्थितीन, कळ्ळें तुका न्ही, ट्रान्सलोकेशन करपाक म्हणल्यार अलायनमेंट तुमकां सारको फुल सपोर्ट करता. हांगा देवस्थान उरतलो म्हणून, कळ्ळें तुका. पूण मागीर ताज्या नंतर ताजें कसलेंच उत्तर आमकां मेळ्ळें ना. मडगांवचो रेल्वे स्टेशनाक हय, तो सगळो कव करून काडला, कित्याक त्यो बिल्डिंग्यो बी सेव सगळें जाता, सगळें बिल्डिंग्यो सेव करपाक जर कव करून ओव्हरब्रिज काडूं येता मनशाक जाल्यार समज देवस्थान म्हणटा कित्याक सेव करूं येना? खंयच्या समज म्हणटा काळी हांगासून फक्त सर्व्हिस रोड वयता, सर्व्हिस रोड शिफ्ट करपाक जाता. ब्रिज हो हांगांतल्यान वयता खांबे अशें वयता, वन वे करूंक जाता. वन वे करपाक जाता. सगळें आनी करपाक जाता. आयज सगळ्याच्यान कांय नाही. संदेश आनी सगळे 60 स्क्वेअर मिटराचें आघाड्याचे पळय जितले आतां भुरगे सकाळच्यान हांगासर येयल्ले, तितूंतल्यान अनुजाक आमच्या परवरच्या भुरग्याक भितर उडयला पुलिसांनी जबरदस्ती. कितें आनी तेजी आई आतां थंय रडटा. तेणी गाळी सवंक नासल्यो, वयल्यान तो कोण परब आसलो पळय तेणी गाळी सवल्या, त्याचे आमी सस्पेन्शन मागला. कितें आनी त्या भुरग्याक बेगीतल्या बेगीन सोडचो नाल्यार आमी सगळे पुलीस स्टेशनार येतले. शिटकावणी पुलिसांक. घर फाटला. हांव तुका एकच सांगता, तुमी देश धर्म आनी देवाचे आनी धर्माचे जे गोडवे गायता पळय न्ही भारतीय जनता पार्टी, तुमी फटींग पण नाकात. तुमी सरळ सांगात की आमी पयशे करपा आयल्या, आमी सत्ता आनी संपत्ती लागून हांगा आसात. तुमकां कांय पडिल्लें ना, देव देश धर्माचे कांय पडिल्लें ना. तुमी सांगतात व्हडल्यो खबऱ्यो देशाच्यो आनी धर्माच्यो, पूण तुमी अधर्म करताय पळय, हो अधर्म आख्ख्या वर्ल्डाक पावलो हो धर्म, कळ्ळें तुका. म्हणून ताका तोंड उचकें करचें पडलें CMाक. आज CMाक कसलें ना, पोझिशन आहा, पावर ना, तो बेश्टो बसला थंय खुर्चेचेर, कळ्ळें तुका. ही सगळीं सुत्रां ती कोण हालयता आमकां खबर ना. हाजे खोर आमी निंदा करतात, कळ्ळें तुका. आनी कितें म्हणजे हाजें खंडणूय करतात जें पळय केलां ताजें. वदळी मागिल्लें, CM तूं हांगा यो, परत हें कितें म्हणल्यार रुजू कर देवस्थान, रुजू कर. आनी कितें काय म्हणलें देवस्थान हांगाच उरतलें खापरेश्वराचें. कित्याक हें आमचें अस्तित्व, हेंच आमच्या जागेकाराचें महत्व.